आमोस प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. बेतेलच्या याजक अमाजियान इस्रायेलच्या राया जेरोबोआमाक असो एक संदेश धाडलो. इस्रायेलच्या घराण्यामध्ये आमोसू तुझे विरोध मान्य करता. देशाच्यान ताची उतरां आनीक सोसूंक जायना. कित्याक आमोस अशें म्हणटा, जेरोबोआम तालवारीन मरतलो आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वसित जावन वेतलो. आनी अमजियान आमोसाक म्हळें, द्रश्ट्या पयस सर आनी जुदाच्या प्रांतान परतून वच. थंय तुजो ग्रास जोडू आनी प्रवाद कर. पूण बेतेलांत आनी केदींच प्रवाद करिनाका. कित्याक हें रायाचें पवित्र स्थान, राष्ट्रीक मंदिर. आमोसान अमजियाक जाप दिली, हांव प्रवादी न्हय वा एका प्रवाद्याचो सिसय न्हय. हांव फकत एक गवळी आनी रुंबड रुखांचो सांबाळणार. पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो आनी म्हळें, वच आनी म्हजे परचे इस्रायलाक प्रवाद कर. तर आतां सर्वेस्पराचें उतर आयक. तूं म्हणटाय, इस्रायला विरोध प्रवाद करिनाका, इजाकाच्या घराण्या विरोध संदेश दिनाका. देखून सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजी बायल शहरांत एक वेश्या जातली, तुजे पूत आनी तुज्यो धुवो तालवारीन मरतली. तुजो गांव मापून वांडतले आनी तूं एका अशुद्ध देशान मरतलोय. आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वसित जावन वेतलो. देवाचें उतर हें देवाचे वड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नीतीचे. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमा मोतीक उजवाड, नेणट्यांची ती जाणवय. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नीतीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्मो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नीतीचे. सर्वेस्पराची भेंबिरांत भोव पवित्र, सदांच बाळता ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नीतीचे. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नीतीचे. भांगारा प्रास, आपूट भांगारा प्रास मोनांक दादोसकायची. मोवा प्रास, पोळयेंतल्या मोवा प्रास चड गोडशे तुजे कायदे. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नीतीचे. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्त थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगटचे मनियारपण आमचे ताबेन सोड दिला. हालेलुया. सामात्य वापरमणे जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजू एका दोणेर चडलो आनी पेले तडीक उतरून आपल्या स्वंत शहराक आयलो. तेदवा थोडे जण एका आरीच्या पिडेघराक ताचे खाटये समेत जेजू सरसी हाडून आयले. तांचो भावार्थ पळोवन पिडेघराक जेजून म्हळें, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां तुका बोगसालीं. हें आयकून शास्त्री मदले थोडे वो देवनिंदा उलयता म्हणून आपणा इतल्याक गुणगुणोवंक लागले. जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी वांकडी चिंतना आटयतात कित्याक? खंयचें चड सोंपें, तुजी पातकां तुका बोगसालीं म्हणचें वा ऊट आनी सल म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवच्याक आरीगराक तो म्हणालो, उठ, कान घे तुजी खाट आनी सल घरा. तो उठलो आनी घरा गेलो. हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक असली पदवी दिल्ल्या देवाक वर्णूंक लागलो. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ, पाताक आनी सुटका. जेजूक आमी सडवंदार म्हूण मानता.
तो सोडयता पातकांतले आनी पातकाच्या गुलामपणांतले. खाटये समेत ताजेशी हाडलेलो मनीस फकत एक पिडेस्त मात्र जावन जेजूक दिसलो ना. ताची पातकां आनी गुलामपण ताणें पळयलें. पीड आशिडा कुडीक सहज, पूण मनशान पातकांत आसचें ताचें सहज सैम न्हय. पाताक रसनारा तावन आमकां मेकळें करता देखून पयलें त्या मनशाक सर्गींचें राज लागीं पावलां म्हूण समजोवच्याक ताची पातकां बक्षिता आनी उपरांत सुटकेची खुणा जावन ताका पिडेंतलो बरो करता. पातकाच्या गुलामपणांतली सुटका मागया. सवाल: पातकाच्या गुलामपणांतले सुटोवंक कितें प्रयत्न केलाय? निचेव: म्हजीं पातकां वळखता. विनवणी: पातकां तावन मेकळे जावन स्वतंत्र जिवीत अनुभव करूंक फावो कर सोम्या. संदेश: सोम्या थंय आमचो भावार्थ थीर सांबाळया. भें मनशाची व्हड अस्कत गाय. भें मनशाक चिरडून दवरता आनी वाडवळ जावंक सोडिना. जो कोण भियोवन जियेता ताचें जिवीत अनकाराचें जाता. हर एक घडये तो पडटा, पडलो उठूंक शकना. धैर्य मनशाची व्हड सकत. धैर्य मनशाक बळ दिता. कितेंय करचें तर धैर्य गरजेचें. धैर्य खंयच्योय आडखळी फूड करूंक बळ करता. एका आरीच्या पिडेघराक ताचे इश्ट जेजू लागीं हाडटात. जेजू तांचो भावार्थ पळोवन आरीघराक धैर्य घे पुता म्हणटा. भावार्था वरवीं धैर्यान ताच्या इश्टांनी पिडेस्ताक जेजू लागीं हाडलें. जेजू गूण करूंक शकता म्हणलो खरो विश्वास तांकां धैर्य दिता. साम पावलो आमी दोळ्यांचे दिश्टी न्हय, भावार्थांची येता म्हणटा. आमचो भावार्थ थीर करया आनी धैर्यान येवया. लोकाचे खेटींत अवकाश नासता पाक्यार तावन पिडेस्ताक देवोवची वावंठ निजायकी अजाप पावचेत आसली. जेजू पयलें पातकां बक्षिता आनी उपरांत पिडेस्ताक गूण करता. असर्ये पळयल्यारय थोडे शास्त्री सोम्याचे पातकां बक्षूंचे पदवे विरोध उलोवन ताका देवनिंदेचो लेप दितात. पूण जेजू दैवीक पदवेन पेखोवणी दिता आनी बक्षांनीय दिता. पातकां बक्षूंक जेजू मनशाकय पदवी दिता. जायते धाकटेर कुडीची पिडा बक्षी नासले वरवीं सडटा आनी आदलें उस्ती नासता बरें चिंतून आसल्ल्यांत तृप्तेन जियोवची पिडेस्तां आपल्या बऱ्या चिंतपा वरवींच अर्दी बरीं जातात. जेजून पाताक बक्षूंचे गुंडायेचो अर्थ आटापता. आमची पिडा खंयचीय रितीची आसूं, आमचो नियाळ आमची समजोणी आमी पेखोवणी जोडूंक वाट उक्ती करता. बक्षणे दिवचें जिवाक बरें. जवाब: सोम्या, आमकां तुज्या बक्षणेचें हातेर कर.